भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन। सोम्याच्या पडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जा। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया येसुम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतां त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन। सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आणि पृथ्वीचार असणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो आंकवार मरियेतावन जल्मालो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक तशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो खबर दिता देव सर मनशाचे तारण आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक आमकां दिलो पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आंकवार मरियेचे उदारी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडली देव सडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता
तरी तो सडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतून मनशाक सहभागी करता. देखून पोरण्या सल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातस ताज्या पुता जेजू मुखांत्र ताजो मोग आमकां उगडापो करता. सडवणेच्या चरित्रेन देवान मरियेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक काल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें येवजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सडवणेच्या येवजनांत वांटो आसा. देखून आमी मरियेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावाशे मिनत घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगारोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक बाग पूण देवा पुताची आवय जावचें वर्तें बाग. मोरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोस भोगलो की ती दावान दावी एलिझाबेथी सरशीं गेली
आनी तिचे लागीं तिचो संतोषो वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचें भाग मानून घेवन देवाक अर्घां दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तन मुखांत्र देवाची महिमा वाखाणली. मोरी देवाची बरी खोबार परगटली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी त्या परगटणेक पुराक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सोडवण्याची बरी खोबार परगट करूंक आनी सेवेचें जिवन जियोवंक मोरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसुल्लो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवण्याची बरी खोबार परगटया. तशेंच त्या परगटणेक पुराक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी खोबार करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेहमान जेजू जल्माता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो.
देवपुतान मनीस जावचे घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबान जल्मलो तर आमकां कितलो संतोष भोगतो. आमी ताच्या जनानाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेहेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केले ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. देखून ताच्या जल्मांतय गवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी अंकुर मरी आनी झुजे देवाक अर्घा दिवंक शकली. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जीवन जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान सहज जाल्ले मोगाचे, समाधानाचे आनी भावार्थाचे वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणले आमच्या उतरां करण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गारोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक तेंपलान भेटयता.
मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेलीं. सेरेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ले प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळूक जेजूक सेरेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिलीं आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सेरेस्परा देवातावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिन वासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचें हर एक भुरगें देवाच्या मोगाचो गुर्तो. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक बावडतान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्याक देवाच्या आश्र्याखाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव बावडतांत ल्हानवड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्स
आसल्यांक सर्गार पाय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचे कुटाम भागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो. पूण थंयसर तो तांकां चुकलो. व्हडा खंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतीन क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मतींत आनी देवबिरांतीन वाडूंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज समका येवं. तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स. आसल्यांक सर्गार पाय.
नमांड्रान्ये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. खत नसलेले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. चित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव शाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगणा आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगणा आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलगणा आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर. फांत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणीये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे राणीये आमा पासत विनाती कर. अंकवारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर. समेस्त भक्तांचे राणीये आमा पासत विनाती कर. सैमाच्या खतावीन गर्भी सांभाळले राणीये आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतिल्ले राणीये आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणीये आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले बोगोस आमकां येसू मिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले दयेन आयक आमकां येसू मिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले काकुळत आमची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार अनान बरेत आनी सदैवे अंकवारी.
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाते कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिन्ये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां आसून दवरलां. भाग्यवंत अंकुर मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वाक्य 20 आणि 4 तावन 30 आणि 4. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, कोणाकच दोग दनयांची साकरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. काना प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्ही. पळया अंतराळाची सुकणी, ती वंपिनांत, लुविनांत वा तुपयांनी पुंजायनांत, तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याक की उत्तीम न्ही. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक साकात. आनी न्हेसना विशान तुमी कित्याक कंत करची. शेतांतलीं ती काठ फुलां कशीं वाडटात तें पळया. ती गोळानांत वा वळिनांत, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, साल्मांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उन्या बावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात. हें सगळें सोंसचें आन बावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसुल्लो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्यांक, आयची कंत आजीक पुरो. देवाचें उतार हें. आयची सुवार्ता खंतीन न्हय, बगर भावार्थान जिवंक आपणे दिता. मल्टीटास्किंग म्हणलो शब्द आयकला. आयच्या स्मार्टफोन युगांत हे सामान्य जालां. एकच वेळार जायतीं कामां करूंक शकचे. कोणाकच दोग दनयांची साकरी करूंक साध्य ना म्हूण जेजू आमकां जागयता. आत्मीक जिवीत मल्टीटास्किंग न्हय. लेखावर संवसारी आशा आनी भावार्थी जिवीत एकामेकाक ताळ पडना. देवाची जाणवाय जोडचे, ताचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण भरवशान जियोवचें. खंतीन जियेल्यार आमी संवसाराचे गुलाम जाल्या म्हूण अर्थ. सुकणीं सांवजां तांचें खाण जेवण सोदतात आनी फुलां फळां सोबायेन वाडटात. सर्गींचो बाप तांची जतन घेता. मनीस जाल्ल्या आमकां कितल्या चड मापान सर्गींचो बाप पोसचो ना. पयल्यान पयलें देवाचें राज्य सोदूंक जेजू आपवणें दिता. ताजो सांगात आनी मार्गदर्शन पवित्र पुस्तकां मारिफात साक्रामेंतां मुखांतर आमकां मेळटा. आमच्यो दिसपडट्यो गरजो तो सुदारसितलो. जर ताचेर अखंड भरवशान आमी जियेल्या तर देवान आमची जतन घेवचे खातीर ताचेर पातयेवन आसाव. भावार्थान आनी पातयणेन खंत करिनासतना समाधानान आमची जिणी जियोवया. संवसारी गरजां खातीर नित्यादार मायेक मागणे. हे नित्यादाराचे माये अदीक वर्त्या पातयेनेन आमी तुजे मुखार येताव
आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेच्या गरजांनी तुजो आदार मागतां. विघ्नां, कश्ट, कंत आनी दूख केदाळय आमच्या मोतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पर करतात. देवाची मांडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशें करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा कुरीस मात्र आनी त्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निरास भोगता. हे मोगाळी माये, आमचेर दया दवर. आमच्या गरजांनी आमची जतन घे. आमच्या कश्टांतली आमकां सुटय. पूण आमी ते कश्ट आनीकी थोडो तेंप सोंसजय म्हूण देवाची कुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणिकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची जोडण दी म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. हे उपकार तुजे कडचे मागतांव न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर, बगार तुज्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर. हे नित्यादराचे माये, तूं ग्रेस्त आनी उदार जावन आसाय. देव आमकां दिता ती सर्व देणी तूं आमकां वांटीत आसाय. तूं आमचो पातक्यांचो बरवसो. पळय तर हे मोगाळी माये, आमी तुजे लागीं परतांव. जेजू तुज्या वेंगेंत आसा आनी आमी तुजी भुरगीं जावन आसता आमकांय तुज्या वेंगेंत घे. आमकां सर्व वायटांतली राख. तूं आमची जतन करशी जाल्यार आमकां कसलेंच बें आसचें ना. कित्याक क्रिस्ता तावन तूं आमकां पातकांचें बॉक्साने जोडून दिताय. क्रिस्त संगता तुजें बळ वर्तें जावन आसा. सगळे यमकोंड संगता मेळ्ळ्यारी ताचे मुखार तुजी सकत विशेश. आमी जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या भावा आनी मुनसुबदारा मुखार वेताना तूं आमच्या संगतास राव. ताळणेच्या वेळार आमकां आदार दी. जेजूच्या खऱ्या मोगांत शेवट पर्यंत तिरासान आनी सदांच तुका उलो मारची कृपा आमकां मेळाशी कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. हे नित्यादाराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांया लागीं, म्हाका निर्भागी पातक्याक. तुजी कुमक हांव मागता, तुजेर हांव पाती येता. हे काकुळतीचे माये, म्हजी बिरमत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी बरवसो म्हूण समेज तुलो मारतात. तर जा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वत साकर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेणे खातीर हांव तुका हरसिता आनी अर्घा दिता. आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामिनी म्हूण हांव लेखता. फाटल्या जिणयेन तुजो आदार सोदिनातले खातीर कितले फावटी हांव पाडाव जाला. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाई हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमक करतली म्हणले खंडीत. पूण पातकांत पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव होगडावंक पावान म्हूण म्हाका भेन दिसता. देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागता आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणे आनी तांगता त्या प्रमाणे तुजे लागीं हांव ती परता. देवसार म्हाका नाडतना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवून येवंक आनी म्हणूंक ये मोरये म्हाका पाव. नित्यादाराचे माये, म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. या तर संत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया.
तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयांतळांत दवरया. आमची तेसावांय आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टांत आनी दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये सदां साधार तुझो, जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितास्र निर्भाग्यांचो, कुमोग तुजी सदां स्तायार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमोग तुजी सदां स्तायार, भुरगीं माये मागता वादार. कितले उठोंक पेसाडल्यारी, परतून परतून पडता सासांव, अस्कता आमी बाळां तुजी, माये आमकां पाव म्हूण मागतां, कुमोग तुजी सदां स्तायार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमोग तुजी सदां स्तायार, भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी, आशिर्वाद दिव आमकां, भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी